change the day, change the day. One smile can light the way, light the way. One smile can change the day, little by little now. One smile can heal the pain and turn it all around. Ooh, now smile for the people around you. Ooh, now good vibes coming back to you. Wake up slow with the rising sun. Another chance for every. कशें हाय तुम सगळीं आसोच मता तुमी एकदम बरें हाय मग हांवूय आहा बरें आनी रोजिटाय आहा बरें आनी आतां हांव रेडी जाल्लें वयतो म्हणून शॉपाचेर म्हणल्यार कितें तें सदां हांव रेडी जातरी वपास येता बारीक जोडों लागलो तें आमकां जोडटोच बारीक घरी वचपा सोदना म्हाका पास आंगार घेतले म्हळ्यार जिवार येता आनी आतां चिंततालें बेगीन वयता म्हण ताका लागून हांव रेडी जाल्लें बेगीनच उठोलें आनी हांव रेडी जालें मुगे थोडो रोप आहलो तो फेर मारलो रोजीन मारलो काल म्हणल्यार प्रॉब्लेम कितें तेगे एक एक पट्टो फेर बरो लागना म्हणटरी आतां म्हणल्यार हांव मारतलें आनी भितर घालतलें चड जाल्यार आमकां पास स्टार्ट 2 दीस जाल्यार यूट्यूबाचेर एक अपडेट येता कोणाक खबर सगळ्यांक खबर आसतली कोणा कोण नको तेंक सांगता ओके कोण न्यू यूट्यूबरां बी सो कितें म्हणून येयलें अपडेट रिगार्डींग मॉनिटायज करपाचें सो पयलीं आमगे 4000चेर जातालें न्हू 4000 वॉच टायम केले आमगे मॉनिटायज जातालें 1000 सबस्क्रायबर जाल्यार मॉनिटायज जातालें पूण आतां तशें ना येत्या वर्सा आसात अजून एक 4 म्हयने उरल्याय सो कोणाकलें करपा जाय जाल्यार बेगीन कोराय मॉनिटायज करपाक व्यू घेयाय लॉंग व्हिडियो कोराय लॉंग व्हिडियोचे तुमगे टायम बेगीन जातलो काबार वॉच टायम बेगीन काबार जातलो लॉंग व्हिडियो केले जाल्यार आनीक दिसा 1-2 लगून तुम घाल 2 घायनाका एकू घाले पूण बरो घाले कंटेंट बरो कंटेंट घाले आनीक व्हिडियो बरो लांब कोराय व्हड कोराय कळ्ळें न्हू तेन्ना तुमकां तुमगे टायम कवर जातलो आनीक तुमगे मॉनिटायज जावपा शकतलो कित्याक आतां जायत्यो अपडेट्स येयत आहा ह्या दिसा सो ते येत्या वर्सा हूंय 8000 व्यू येवपा सॉरी वॉच टायम जावपा जाय सो 4000 वॉच टायम जावपाकूय कितू मिन्स कितू दीस वयताय सो 365 डेज कितें आहा ते पिरियड आहा एक वर्साचो तेचे भितर जावपा जाय सो तुमकां जाता जाल्यार बेगीन तुमी व्हडलो व्हिडियो कोन्न घाले आनी तुमगे व्हिडियो मॉनिटायज कोन्न घे चॅनल ओके आनी आतां हांव तुमकां सगलें हिंग मांडून दवरलो आहा तें बॅगां घाता बॅगान तूं सगलें काडलोलें थंय येयला जालो आहा तितलें तें हेवी लागता तेका काडलें म्हळ्यार आतां पोतून घाता तूं म्हणटलें रिया तूं हितू बॅग दाखयता म्हळ्यार हेंच बॅग घेवन भोंवता न्ही म्हाका मुगो हें बॅग सारकें लायक जाता चड आनी चड लायक जाता हें कुसलो अशें आहा आतां पयलीं बरें तें म्हळ्यार म्हारगे बॅग तें कोण गिफ्ट दिलो तें म्हाका आनी ताका सदां प्रेज करता त्या मनशा तेणें दिलो ताका आनी म्हाका लायक जाता तें बॅग सारकें चड लायक जाता पिंजोन दोतोर जालां म्हणल्यार तें बॅग घेवन भोंवपा सोडना तें म्हाका बायकाचें सा चड बरें जाता व्हरपाक ही बॅगां घालनी कानांतुलें तें काण भायर दवरलीं आनी थिंगा पेन्नां मुगेलीं नाय जाताय पेन घात तितलें पेन्नां नाय जाताय आमगे रोजेट आहा तें मुगे पेन काडटा आनी म्हणटा आपणागे पेन वयली म्हूण आनी सांगपा खबर म्हणल्यार तेका काल एकल्या सांगलो मुगे व्हिडियो चोय गो म्हणून कळ्ळें न्हू तेन्ना मागीर पोतून मॅसेज केली लॉस नासलें तें मारिया डिकुनिया तें सांगता पयलीं मागीर रोजेट कोतालें आतां तूं कित्याक कोता मुगे मोबायल मुगे रिचार्ज मुगे इंटरनेट मुगे टायम कळ्ळें न्हू हांव तुका कितें घेता ना तुका सांगता मुगे रिचार्ज घाल हांव व्हिडियो कोता म्हणून ना तुका चोवपा जाल्यार चोयना काय कित्याक जीव खाता म्हजो सकाळ सकाळ ते कमेंट मारून
नाका ओके बरें मारपा जाल्यार मार आनी चोवपा नाका जाल्यार चोय नाका ओके म्हाका मातशें ह्या दिसा सोताय नाका सोतायलें जाल्यार मागीर हांव तुजें खाटी लागतलें ओके आनी आतां 5 जालां मातशें म्हणून सोदतां भायर आनी मागीर मेळटा तुमकां थिंग म्हळ्यार चार्जर तूं जरी जर थिंग दीस बसतलें जाल्यार थंय तुका चार्जर व्हरपा जाय म्हाका पावर बँक हें आहलें पावर बँक आहलें हांव नाका खंय दवरलें तें सोदूं जाय म्हाका अर्जंटली जाय तें म्हाका ह्या दिसांनी तें सुट्टलें मेळोना खंय दवरलें तें म्हाका हांव हितू तुमकां खबरायता ओके आनी हांवें कितें केलें तें चोयलां चोय चोय हिंगे एकलें आहा मुगो आनी दोळ्या एकलें ना म्हाका खरें उडक आसूना तो हेंय लायन आहा म्हणून हें मुगे पोन्नेलें ओके म्हणल्यार हांव तें घरां उजा कोत्ता किचनार रांदतना बिनतना बऱ्या पडटा कळ्ळें न्हू आनी दोळे आहा तें न्हेयलें आतां एक टॅक्नोलॉजी हांव ही चोयतां व्हिडियो शूट हें हांवें जायता तें जालो हांवें तुमकां दाखयलें ना 1-2 वर्स जातलें 1 वर्स कितें हें कितें जाणा अशें करून गळ्या घालपाचें टॅक्नोलॉजी आनी तूं म्हणशें हांव गळ्याक फुगार जावन मोगतो काय मू ओके रावचो हांव हें अशें करून घालपाचें आनी हो मुगो एस आहा तो एस जावपा जाय सो हेका कॅमेरा ओके तो कॅमेरा एक फिक्स करपाचो ही टॅक्नोलॉजी मुगे जायत्यो वर्सांची म्हणल्यार हांव ती बरी टायट कोता ती आनी पडलें जाल्यार म्हणल्यार पासा नाटक करूं मेळना हें कळ्ळें न्हू पास ना तेदो कोत्ता हांव चोय तुमकां कोटोलें भायल्यान हांव शूट काडपाक तकली कितको चलयत ती हें अशें करून घाल हिंगा तें हांवें आत्तां घेवना जाय तें जाय ओके अशें करून लॉक जाता तेका आनी हेका हो कॅमेरा हिंगा फिक्स करून जाता चोयता ओके दाखयता तुमकां जोल्ला भायर गेल्ली ते हांवें सारकें ओडून ओडून भितर हाडलें आनी हांवें कितें जालो हांवें ओके जायत जालो खंयसर ती भायल्यान गेल्ली ताका लागून हांवें ती आतां भितर हाडल्या आनी 5 पळय ते एक आहा ते एक आहा हिंगे एक आहा दिसता गो हिंग 2 आहाय चोला भायर सरता आनी तें घेवन येयलें चोयता मुगो तेणें थंय सुकें मिरसांग हाड थंय हिंग सुकोंक घायलें तें पेपर हिंग वत माता भितर आनी थंय मुगेलें सगलें कितकोन पडोन आहा थिंगा थंय कोतकोता तशें दवरलें हें तें कितलें वाज सांडवलें करपाक आनी ती पिंक कितलीं हाडलो हांवें कोण एकल्यान ऑर्डर दिलोली मागीर सांगता हांवें पयलीं सांगिलां सगलें हाडरी मागीर सांगता सो नो प्रॉब्लेम आनी म्हाका स्वता काडलेलें दिश्टें पडना वयल तेणें पार्सल वयल ताका फोन करून फोन केलो न्हू जाल्यार ताका सोजमोता हांव येता म्हणून ताका लागून हांव फोन करुना ओके ओके बरयता आनी भायर सरना वचपा बॅग तेन्ना व्हडलें नुस्ता सो बॅग ना म्हणजे फुलांचें आनी हांव भायर सरयता आतां थंय दसणी फुलां सदां म्हणटलीं दसणी फूल दाखयताय एक सदां म्हणटा तुमी हांव दसणी फूल दाखयता आनी एक फूल घेवन वयता ओके आनी बिलू मावशी हिंग बिलू मावशी ना हिंग बिलू मावशी गेली म्हणजे हा खबर सांग बुरशी पण कोता हिंगा गॅरेजी पेंजीम ऑर्डर केल्लो मागीर हांवें घेयलो आहा गो एक तो मुगो म्हाका 12,000 पडलो हांवें यूज केलना टच केलना आतां बेडार काडून दवरला गोप्रो म्हणून हांवें त्या काजलां सांगलो कोणू मेळटा जाल्यार चो हांव 8,000 लागून इकून उडयता कित्याक हांव तो उजा कोन्ना कळ्ळें न्हू तें अशें करून घेवन भोंवपाचो गो हो तुका अशें करून घेवन भोंव शॉप बंद करून भायर सरतालीं भायर सोदता हिंगा
15 ऑगस्टा लायट घायल्या इथे चोय वदबाडी यूके हाय ते सा आशाताय वदां बाजली आंटी चोय ग लायट कितको घायल्या त्यो मागीर म्हणाका आपण दाखयलें ना तुका लागून येता हिंग तांबोन येता हें करता शूट घेता ओके म्हळ्यार थिंग गार्डना बऱ्यो घायल्याय गे हिंग राव म्हळ्यार हिंग रावन दिश्टी पडनाय पयस जाताय आमी खायचे 15 ऑगस्ट आमी दोगांनी कितें करून आहाय ती एकली दोया जाला आनी एकली ऑरेंज जाला आनी ग्रीन तुमी पानां ओके आतां पावल्याय आमी आनी आमगे एक सबस्क्रायबर 2 सबस्क्रायबर येयल्ली सो तेणें कितें हाडलां तें तुमकां आतां दाखयता ओके आनी मागीर मुगेका तो आतां पयलीं दाखयता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके येते पावले आनी वेलंकन सायबिणी आतां आज हांव साडी चेंज कोत्ता ओके एक मुगेलें एक सबस्क्रायबर आमगेलें हिंगसा येयल्लें म्हणजे तें काणकोण आनी तेणें एक न्हू 2 साडी घेवन दिल्या वेलंकन सायबिणीक आनी जायक दिल्या भरपूर ओके आनी तेशें आनी एक सबस्क्रायबर हांव तेंची नांवांय सांगत तुका ओके अशें राव कितें रॅकेट गो कोण तेल मग केसो आवाज करता आनी येतोय मुगे कजनान हांवें ताका ई पोपाय मागिल्ली ओके तेंगे थिंग गेलो न्हू हांव सो हांवें सांगलें म्हाका ई पोपाय दी गो सो तेणें म्हाका ई पोपाय काडल्या मागीर दुसरे कजन सांगता ती मोटे काडून दी गो तेका हूंय आनी मागीर तेणें ई काडल्या तेगे रोखडी ती हें जाता एश कोन्न म्हळ्यार अश्यो तोन्नेल्यो कट करपाच्यो आनी खावपाच्यो चड पिकोवन दवरलो जाल्यार लास्ट टायम दिलो तेणें चड पिकोवन दवरल्या त्यो मागीर भितर पिडे हालो दिसता ते आनी हांव दाखयता खरें ओके सो मागीर वेलंकन सायबिणी न्हेसयता आज न्हेसयता हांव ओके हाफ न्हेसयतलें आनी हें रोजीन नांव बरयलें मिस तेंगेलें ओके हांव सांगपाक कोण दिलें तें कोण गो तें वनिता कितें म्हणून बरयलें गो तेणें वनिता फ्रॉम लंडन खंय रिता ओलिवेरा वनिता ओलिवेरा रिता ओलिवेरा जॉयल एंड वेलेन्सिया ओलिवेरा फ्रॉम लंडन तेणें आतां वेलंकन सायबिणी आज बरो बुके धाडला हांव मागीर दाखयता ओके बरो वाजांक घाता आनी मागीर दाखयता हांव तो हो धाडला आनी तें काणकोण सां येयलो तेणें चोय जाय कितू हाडले त्यो भरपूर जाय हाडले वेलंकन सायबिणी त्यो घालता ओके आनी 2 साडयो ओके एक परस 2 साडी घेयले ते एक ओके तो एक ई पर्पल आनी एक येलोइश ओके सो हांव ई न्हेसयते कशें दिसता ई न्हेसोया मुगो हाजी तो ई न्हेसयता ओके पयलीं हांव न्हांवताली आनी मागीर न्हेसयते साडी न्हेसयल्या आनी आज सांगाय म्हाका साडी कितें करून जाता ती न्हेसोवप ओके आनी आज 15 ऑगस्ट म्हणटी हो कलर लागून आमगेलो इंडिया नॅशनलाचो कलर ग्रीन आनी ऑरेंज आसा ओके आनी व्हायट फुलां सो कितू बरो दिसता तेंचो न्हू वेलंकन सायबिणी हांवें न्हेसयल्या आई ओके आनी ही फुलां हांवें तुमकां सांगिल्लें न्हू हें आमगे एक सबस्क्रायबर तें खंयच्या काणकोणचें तेणें ही साडी आनी ही फुलां फूल म्हळ्यार जायो ह्यो सगल्यो तेणें हाडल्या आनी हें आनी एक सबस्क्रायबरान हाडला हो बुके ओके आनी हें आज शॉपाचेर दवरून गेल्लें सायब हांव तुका एकू मागोता तेंगे सगलीं चिंतलो कामां शांती पावय कितें चिंत्ताय तितलें दी तेंकां आनी तेंचे फाटल्यान कोण आनी मागताय तेंकांय तूं फावो कर सायब मागीर तेंकां केसलें तेंकां दुखांक सुखांक सगळें वांट घे सायब मागीर केसलें तेंचें दुयेंस आहा जाल्यार तें पयस कर सायब मागीर आनी तशें आमगे घोराबाचेर तूं बेसांव घाल म्हजेर तशें रोजीचेरूय बीन सायब मागीर येतूय आतां हांव तुमकां दाखयता ओके हांवें लांब पेटोयलिंगा वात लायले आनी उजवात लायले ह्यो वात्यो हांवें माड्रासान हाडलेल्यो आनी मुगेलें हें लास्ट पॅकेट आतां आहा तें म्हणल्यार ओके नो प्रॉब्लेम वयता म्हणल्यार पोतून माड्रास वचोन येता म्हणल्यार पुरत्यो म्हाका ओके आनी थिंगाय बी लांब पेटोयलें हांवें दाखयता दिसता थिंगाय पेटोयला ओके तेंकां ते हाडले फॅमिली कशें आज हॅपी फेस्त तुमकां सांग मागीर सलवार गेल्या दीस
15 ऑगस्ट हॅपी विश हॅपी पातोळ्यो विश यू अ व्हेरी हॅपी अगो आमगे शेवी हाडलो नाही हा फ्रेशी सा बोयल मरे तू सारको कासो मुगो तू सारको हाय सायब हांव उडो खावतो मागलोला इसरले चल मग एच खबर रोजी गेली हांवें उडगास केला ते मेळटा नाजाल्यार पाड घाल हॅपी पातोळ्यो शेवयो हॅपी पातोळ्यो अगेर हे कुडगास दन्ना तुजी गळ्या मग हातार बांदून येतात आनी तू कुडगास येतलो वयल्यान लोक मागीर म्हाका बॉब मारता तुज कुस्तार जी येता तुज कुस्तार जी येता त्या तुज कुस्तार शेवी हाता तेय पाड गायल्यो मागीर पयशे कोणाकले पायका जावन पूण तुवें घेवूं न्हय त्यो नाही रे आज आमगे मग हरे म्हणल्यार कांय ना न्हू आमी आज गाय मास केलो तें मी कालचें रात केलो तें हांवें आनीक आतां न्हांवताय मिवताय तेच कोताय आनी मागीर मेळटाय तुमकां ओके चल बाय कितें बॉब माता वता कितें जालें हांव कॅमेरा घेवन देश पावले मुगो कितें सांगताले तेगले चॅनल ती जाय त्रास कर बाय हांव पळय येता जाल्यार म्हाका हांव सकाळ उठून मुगले शॉप मोयत पळय कितें गिरायक जाता काय मागीर सांग आमगे बिजनस मातशें डावन आहा देव कोती वाट आमगेली मागीर तूं म्हणटा मुच सुस्ता जी येता मुच सुस्ता ती जी येना गो बाय हांव ती घुसता म्हणून म्हाका जाता त्यो हांडी पोती घालून दवर मॅडम नाजाल्यार ते मागीर तितून बी करपा ती चेंज जाता बरें आपल्यागेर त्यो हांडी पोती घालून दवर हाटकोन कित्या उलयता गो नावयत ना जाल्यार हाटकोन कित्या व्हरजो तूं उलयता व्हरजोता जाणटेल्या भाशेनी मागीर तुसा व्हरजोत ते भाशेन 60 वर्सां मनशां व्हरजोताय तेश आसो त्या कितें मोडटे हय तुज्या कुस्तार जी येता तुज्या कुस्तार जी येता ताका लागून शेवी थिंग उरल्या येता त्यो हांडी पोती घाल उलयत मग आनी शिता दवर चल हय गे म्हजी माय मामा लायला ती लंडन नाचताय आपल्या पासून वेला का साइड में कमाग में सांगिला वनिता एक बड़े बोलाकी ना हुई साइड में एक बोलाकी दी वनिता ऑलिवेरा तेगे बोन रीता ऑलिवेरा ते बेनावलीचे ते आमचे कडेन सदां येता आनी जॉयन तेगे चेडो तेगे चेडो ऑलिवेरा आनी वेलन्सी ऑलिवेरा हे सगळ्यां पासून माग म्हणून सांगिला आनी जेव्हा ते बरी बोलाकी आनी राखू आनी सांबाळून ओके सो हांव वेलंका सायबिणी मागोता आनी तेंगे बरी बोलाकी ती राख आनी सांबाळ तेगे चितलो सोल काम शांती पावो येयल्या दिसा ती बोल नाय मिले तूं तेंगे बरी बोलाकी दी तेजें म्हाका न्ही मॅडम बोलाकी दी आनी सगळे आमगे सबस्क्रायबर आहाय कितू हाय गो ते सगळे टोटल कितू हाय ते सबस्क्रायबरां बोलाकी दी राख आनी तूं सांबाळ हॅलो दिश पडटा फोग माताय आनी ह्या खंयच्या जाणा असो हे कोडे गमगले इगोचे कोडे पोलीस पिटा मुखार थिंग तो फोग जाता आमी तेशे येवूं नाय बायक घेवन आमी हे सायडीन सायले न्हू आमकां कळ्ळो ना ते हो इगोचे कोडे सारके इगोचे देरान देखना ते दिश पडटा चोयला बरो फोग मारला आसा इतो फोग मारला थिंगा आनी तो फोग काबार जावपा टायमार हांव हिंग पावलें कळ्ळें न्हू हांव जेयतालें थिंगा सो ताका म्हाका गजाल अशें पावूं अशें पडलें दाखयता म्हाका थंय सारको दोंगरच दिसना तातूंत फोग मारला हो व्हिडियो हांव हिंगा एंडींग घेता आनी हांव बसून येता पेर खाता हिंगा तूं म्हणटा राती पेर खाताय काय म्हूण तें चड पिकलो अशें आसलें तें थिंगा पिडे जाता म्हणलें आनी हांव बसून पेर खावपाक लागलें सो हांव हिंगासान एंडींग घेता आनी वेलंकन सायबिणीन जेजून तुमकां राखो सांबाळूं सगळें चिंतलो काम तुमगे शांती पावो आनी तशी मुगेलीं रिजल्टाकलीं पावो
आनी प्लीज मुगेलो चॅनल सबस्क्रायब करे, लायक करे विडियो. आनीक मुगेले म्हाका खाली 50 सबस्क्रायबर आनी जाय म्हाका 7000 सबस्क्रायबर जावपा. प्लीज कंप्लीट कोराय कितें हांवें म्हणलोलें हांव केरला वयता 2 सप्टेंबरा हांव वतो म्हणून. तेजे पयलीं कोण एक सबस्क्रायबरा हांव वतलें अशें म्हणलो हांवें. सो प्लीज तुम कोणाकूय येवपा खुशी आहा जाल्यार तेजे कमेंट कोराय आनी हांव चूज कोतलें कोणा एकल्या व्हरपा 18, 19, 20 रिट्रिटा. सो 7000 सबस्क्रायबर कंप्लीट जाले जाल्यार वतो म्हणलो हांवें. सो प्लीज कोणूय तेजे पयलीं मुगेले 50 म्हाका ओन्ली 50 जाय आनी के. सो प्लीज हेल्प कोराय. टील देन बाय बाय, मोग आसूं आनी गुड नायट एंड लव यू ऑल. सुंजाक म्हजे म्हाका प्यार बरो लागता. आज न्हू चोयता येताना तेका नासलें आमी 1 किलो गेल्लो नाल्यार न्हू तो आमकां एक पेर थिंगा खावपाकू दिता. गेल्ले पाटी 1 लागलोलें आहा आमकां. मुगे चोय उलयतना कितें जाता जाणा नाक बंद जावन येता. सो हांव व्हिडियो